नाजाल्यार आमी जबरदस्ती वांटो गेले तुम्ही मागीर फोडपा येतले तुम्ही नाजाल्यार तुमचे कितें ना इतलेच पयशे बरो म्हणटाले तशें जायना सर कितें आतां आमकां फायनल करून दिसता सर आतां तुमी थंय येवन सांगता पयशे बरो आनी मागीर माटो गेलो आज फ्रायडे सॅटर्डे संडे म्हणून आमी जालें न्हू फाल्यां मुन्सिपाल्टी ना बोराय ना एकदा गायलो म्हणटक मागीर सर तुम्ही 12,000 म्हळ्यार 12,000 रुपया आमकां भरपा पडटले कित्याक आमी काडून व्हरपाक शकना व्हरपाकूच जाय आता सर कितें म्हणटा 10% वाडयता म्हणून सर आमी मान्य करता 2022 120% वाडयला सर एक बरोबर तेन्ना आमी काय तेन्ना आमकां पुरडटाले तेन्ना आमी कांयच उलोवना ओके म्हणटाले आता तरी पण ते आता आणि याच्या वयर आमी करपाक वाडीत रावले जाय तेन्ना 120% वाडयला सर 2022 प्लेस इन द डिसिजन थंय जावपाक एडवान्स स्टेजांनी एक रिप्रेझेंटेशन दिवपाचें डिसिजन थंय जावपाक ना कावन्सिलर तरी मांडटा आशिल्ल्यानी सीपीएम मेळून सीपीएम कितें जाला तुमचे एपटी तुमचे पयशे वाडयना म्हणून तेंच्यान आमकां प्रॉमिस केल्ले एपटी वाडयना म्हणून आमकां सांगता आमी एक गेल्या सर सीपी कडेन ते वाडोवप ना पयशे आता तो म्हणटा आपल्याक मिटींग आपण आपल्याकडे काय डिस्कस करून सीपी मिटिंगाक घेऊन काय ना म्हाका काय पडून गेलो ना आमी हे नोटींग पडून गेलो पडून आपण तेन्ना खापो ना पडून आता ते 10% 10,000 ते 1,070 रुपये जाता एक वर्स कळ्ळी आता तुमकां उदळ कितें जाला ते ह्या फेस्ताचे कितें जालें तें उदळ डिटेल डिटेल उलोवपाक ना आनी हांव सोंपेपणी कितें सत्य उलोवपाक कोणा भिवपाचो ना मनीस तो कोणीय जावं हांव खरें कितें आसता तुमचे मुखार दवरलां हांवें आतां 4-5 फावटी फेस्त केले तुमकां केन्ना डिमोरलायज केला हांवें केला मागीर सर आमी आमचे म्हणणें कितें सर आमी बी तुमच्या कडेन हें करता सगळ्याक आमी तर सगळे कडेन फेस्त करता म्हापशा करता वास्को करता अशें खंय रूल ना सर की वार्षिक 10% वाडोवपाक जाय खंय ना सर कोणी खुबशे मुन्सिपाल्टी पयशे मजून घेना फेस्तांचे सर आतां तुमी म्हणटा वार्षिक वाडोवपाकूच जाय म्हणून आतां खूब मुन्सिपाल्टी आसात मडगांव मुन्सिपाल्टी आनी एक मडगांव मुन्सिपाल्टी एक सोडले जाल्यार सर खंयची मुन्सिपाल्टी पयशे घेना सर फेस्ता पयशे स्टेटमेंट दिवपाक जाय हांव पळय तिका वास्को 5 वर्ष झाले पयशे आता वास्को सप्ताक सर 5 वर्साला 1 रुपया वाडोवपाक नाही वयले 10 डेज तुमकां आलो की सांगता मी प्रूफ सांगला मरे आं आता आमी कितें करपाक ताका कोणी केलो ताका विचारा मरे म्हाका कितें विचार कितें केलं ताका विचार न्ही असो तुम्ही उलयता हिशोब आसतालो सगळे लोकांनी भानगडी करपाच्यो आनी तूं सगळें हें करपाक चेअरपर्सन करपाचें हय सर तो आता सर तो फायल तुम्ही फायल प्रेसाक दाखया मरे फायल कितें बरयता फेस्ताचें कशें आसता पळय फेस्तकाचे सगळे आसा सगळे आमचे मडगांवकार फेस्तान धंदो करता आनी एक पयलींच्यान प्रथा आसा कळ्ळें न्ही पयलींच्यान प्रथा आसा की फेस्ताचे जेन्ना फेस्ताचो जेन्ना टायम येता हांवें पर चीफ ऑफिसराक 1 म्हयने पयलीं डायरेक्शन दिल्लें की फेस्ताची तयारी करपाक लागे टायमार कशें जाता अशें टायमार बसता की मातशी गडबड जाता हांवें चीफ ऑफिसर डायरेक्शन 1 म्हयने पयलीं तुमी तयारी करा फेस्ताची आनी त्या हिशोबान चीफ ऑफिसर सेक्शनल हेड घेवन म्हजी कॅप्चर ऑफिसराची मिटींग घेता आनी आमी डिसायड करता की कशें करपाचें हायकोर्टाचे सगळे टर्म्स पळय हायकोर्टान आमकां तो डायरेक्शन दिल्ले कडेन आसा थंय मेडिकल टीम आसपाक जाय CCTV कॅमेरा आसपाक जाय टावर पुलीस टावर्स आसपाक जाय रोड्स क्लियर आसपाक जाय पार्किंग अलॉट करपाक जाय ह्यो सगळ्यो कितल्यो आमी गेल्ली 4 फेस्तां आमी केली आनी पोरू फेस्त करून तातूंतल्यान 42 लाख रुपया म्युनिसिपालिटी म्हणजे हायेस्ट इन टील डेट कोणेच करून 42 लाख रुपया पर आमच्या ट्रेजरीन आयले तातूंत आमी इतलें पसून केलें की जे फेस्ताचे कोण आमी फेस्ता कोण ऑर्डर करता तांकां 5,000 रुपया हॉनोरियम पसून दिले ते लास्ट दीस काम करचें पडटलें मरून काम करचें आतां पळय 3 दीस जाले काम करता म्हणून जेन्ना हांवें डायरेक्शन दिलें आतां ती म्हणटा कोण हांव लिवेर आशिल्लो कोण ती लिवेर आशिल्लो हाजो अर्थ असो ना की फेस्ताची प्रोसेस करपाची तीच गोश्टी जाल्यो परचे डोर टू डोर घेवची एक कोणा तरी मिसअंडरस्टँड जालें 6.5 कोटी खावपा सोदता 6.5 कोटी खावपा सोदता कोणा तरी तकलें भुसो भरलो पयर त्यो तश्योच गोश्टी जाल्यो येवन जाल्यो
आतां ताणें पोरून तेंचे 10,000 50 रुपया 60 रुपया 100 रुपया कितें भरिल्ले आतां तांकां ते 10% वाडोवन 11,000 कितें जाता ते फेस्ताचे म्हणटा बरी बारीक हांवें आतां चीफ ऑफिसर विचारलें म्हणजे कोणें गेलें तो सांगता आपल्या हें कोण पयलीं कोरोना हाडून दिलें तो कळ्ळें न्ही हांव तेतून डिटेल वचना म्हूण सिस्टम गव्हर्मेंटाच्या सर्विसे भितर जेन्ना जो मनीस सिस्टम मोडटा ताजो असो दुश्परिणाम भोगचे पडटा आतां हें जिवंत उदाहरण तुमचे सगळ्या प्रेसा मुखार आतां कळ्ळें पळय सिस्टम मातशें हाल्ली सिस्टम हाल्ली काय आतां तुमी पळयलां मरे सगळें सिस्टम हाल्ली म्हळ्यार कितें कोण तरी सिस्टम हालोवपा सोदता ताका असल्यांक सस्पेंड करून घरा धाडपा जाय कळ्ळें न्ही आतां सकाळीं फुडें एक इशू जाला आतां इशू म्हळ्यार इशू न्ही तो आतां हांवें इमिजिएटली इशू रिजॉल्व केला आतां आमचे मुन्सिपालिटीन ड्रायव्हर आसात थोडे फिक्साचे ड्रायव्हर आसा थोडे हाजो ड्रायव्हर आसा म्हाका म्हजे कलीग कावन्सिलरान एक गाडी मागिल्ली ट्रक भरपाक ताका 10 पसून गाडी पावली ना जेन्ना हांवें इन्क्वायरी करता कळ्ळें की ड्रायव्हर आयला सांबाळावा कामाक हांवें कोणी इंचार्ज ताका झोडून काडला आयज ताजें म्हणणें बरोबर तो कितें म्हणटा ड्रायव्हर कितें म्हणटा खंय तो आपल्या म्हणटा म्हयन्या मेळटा 24 ते 26,000 पगार आनी फिक्साचे ड्रायव्हरा ताका मेळटा 96,000 पगार म्हजो 4 पर्सनाची गाडी चलयता ताका पयलीं मेळटा ताका 96 आतां चलयता ताका मेळटा 92 ताका विचारता कितलो तुका 92,000 पगार म्हणटा त्या ड्रायव्हराचें बरोबर आहा ते म्हणटा आमकां रोड गँगाचें केल्या रोड गँगाचें म्हळ्यार दीसभर गाडी चलोवची पडली हे हांगा थोडे फिक्साचे ड्रायव्हर आहा ते 3-4 किलोमिटर सुद्दां गाडी चलयना सो आतां हांवें सगळ्यांक रिक्वेस्ट केला कळ्ळें न्ही आनी एक ऑर्डर काडपा लायल्या की प्रत्येक ड्रायव्हर इन्क्लुडींग चेअरपर्सनाचो ड्रायव्हर आनी इन्क्लुडींग चीफ ऑफिसराचो ड्रायव्हर हो प्रत्येक फुडल्या म्हयन्याच्या रोटेशनाचेर काम करतलो एक ड्रायव्हर आहा तो 1 म्हयनो रोड गँगाचे ड्रायव्हिंग करतलो फुडलो म्हयनो गार्बेजीचे गाडी चलयतलो 1 म्हयनो ऑफिशियल गाडी चलयतलो प्रत्येक म्हयन्याक रोटेशनान ऑर्डर काडपा लायल्या एक म्हयन्यान आनी कोणाची कॉन्ट्रोवर्सी नाका इन्क्लुडींग चीफ ऑफिसर आनी चेअरपर्सनाचो ड्रायव्हर तो म्हाका जुनान फॉर एग्जाम्पल आमी म्हणटा तो आसपाना जुनान समज चेअरपर्सनाक फॉर ए गाडी चलयता परमेश्वर चलयता तो परमेश्वर ड्रायव्हर तर फुडले जुनाक जुलयाक गार्बेजी गाडी चलयतलो तिसरी म्हणल्यार रोड गँगा गाडी चलयतलो सो हांगा ड्रायव्हरा मदें सगळे हेवी ड्रायव्हर लायसन्स आशिल्ले ड्रायव्हर डिफरन्स कित्याक घेवप करपा जाय कळ्ळें न्ही सो अशे तरेन हांव सिस्टम आहा हांवें पयलीं डायरेक्शन दिलें तांकां थोडे ड्रायव्हर मस्तीय करतात आनी तातूंत भितर हांवें क्लियर कट हेंय म्हणलां ऑर्डर काडून रोटेशनाची ऑर्डर काडून तरी आसतना ती ऑर्डर कोण डिजोबे करता तेजे इमिजिएटली सस्पेन्शन ऑर्डर जावपा जाय आनी तो तातूंत भितर ताजे हांवें डिसायड केला जो कोण इनिशियल कोण मस्ती करता आनी तेजेर एक्शन घेयना कोण एक्शन घेयना तेजेरूय इन्क्वायरी जावपा जाय अशी स्ट्रिक्ट ऑर्डर काडपा लायल्या आनी कांय गोश्टी स्ट्रिक्ट धरपाक जाय न्ही काम जावपा जाय न्ही नाजाल्यार एक गाडी ड्रायव्हर दिसा 2 किलोमिटर पसून गाडी चलयना आनी एक गाडी दिसा 20-25 मिनटां गाडी चलयता हें पळय रोड गँगाचेर कितें जाता रोड गँगाचेर कोण ड्रायव्हर आसा पळय ताका दीसभर रावचें पडटा गाडये बरोबर चीफ ऑफिसराची गाडी जाता चीफ ऑफिसर हाडलो हांगा सोडलो मागीर चीफ ऑफिसर खंय गेलो ना दोचे ड्रायव्हर बसून आसता तो म्हणटा अरे मातशें खंय वचूं तो म्हणटा ना आपल्या चीफ ऑफिसरा गाडी आसा तो दुसरो मुगे गाडी ना पूण 4 पर्सना गाडी आसा थंय जावन ड्रायव्हरान ते डिफरन्स जावपा सगळ्यांक इक्वल ऑपॉर्च्युनिटी मेळपा जाय न्ही काम करपाक सगळ्यांनी इक्वल जॉब काम थोडे ड्रायव्हर हांवें ते आनी उलोवपा वचना कळ्ळें न्ही अशें जावपा ताका लागून आतां आयज सांगलां हांवें इमिजिएटली ऑर्डर काडात आनी प्रत्येक ड्रायव्हराक कोणूय ड्रायव्हर आसूं सिनियर मोस्ट ड्रायव्हर पयलीं कशें आशिल्लें पयलीं सामकोच सिनियर मोस्ट ड्रायव्हर आसा पळय ताका आमी म्हणजे जो सामकी सिनियर आसा ताका 1-1.5 वर्स समज उरला जाल्यार ताका आमी हेवी गाडी आनी चलोवपा लायनाशिल्ले ती ऑन ह्युमिनिटी ग्रावंड तें एक वेळा बाबा मातसो कितें हेल्थान बरो ना तें ह्युमिनिटी ग्रावंड येयले समजूं शकता पूण अशें न्ही आनी तूं जेन्ना गव्हर्मेंट ऑफिसांत ड्रायव्हर म्हणून घेतला जाल्यार ड्रायव्हर म्हणून खंयची गाडी चलोवपा जाय न्ही थोड्यांचें कशें आहा ना आपल्या गार्बेजीरच घाल ना थोडे आपल्या चीफ ऑफिसराक ते खंय रिकवरीकच घाल थोड्यांचें म्हणणें आहा आपल्या चेअरपर्सनाकच घाल थोड्या म्हणणें आपल्या चीफ ऑफिसराक अशें जावंक शकता तांचे म्हणटा थोडे ड्रायव्हरांचें म्हणणें बरोबर आहा आमकां म्हणटा 26 काय 27,000 पगार मेळटा फिक्स आहा ताका म्हणटा तो 92-94,000 पगार मेळटा सो अश्यो बारीक गोश्टी मुन्सिपालिटीन आसा ते हांव रिजॉल्व करपाचे प्रयत्न केला गेली 3.5 वर्सां आतां कितें घेवन येता आनी 4 पर्सनाची कॅबिना मिटींग करता आनी तेजेर डिस्कशन करता अमके तारखेक मडगांवचें फेस्त आसा तें फेस्त करपाचें
फेस्त करपाचे भानगडी आसा अशें अशें फेस्त करपाचें आसा आयका मरे मदीं उलय अशें अशें फेस्त करपाचें आसता तातूंत आमकां हायकोर्टान डायरेक्शन दिले कडेन आसा तें टॉयलेट घालपाक जाय CCTV कॅमेरा दवरपा मेडिकल दिवंक जाय रस्ते क्लियर दवरपा जाय पार्किंग दिवंक सगळें आमकां डायरेक्शन ती आमी डायरेक्शन सगळें फिलफील करून गेल्ली हांवें 5-4 फेस्त केली एक फेस्त चीफ ऑफिसरान केल्ली त्या चीफ ऑफिसराचो परिणाम कितें जालो मरे तो शेटकर म्हणतो योगेश शेटकर म्हणतो पयशे घेवन ना जालो ते 4 पर्सनाक बायपास करून त्या चीफ ऑफिसरान फेस्त केल्लें ते फेस्ताचे पयशे अजुनूय 16-17 लाख घेवन ते कोण शेटकर म्हणून ना जालो तर 4 पर्सनाक बायपास करून फेस्त केल्ले पळय ताचो तो परिणाम आनी हेय फाटी फेस्ताची फायल म्हाका येवना कोणें कितें रेट वाडयला कशें वाडयला तें म्हजे नदरेक कोणें हाडूं ना तुमी म्हजे कॅबिनात येयला म्हणून तुमकां सांगता आयकून घे मरे तुमचें म्हणणें नाका म्हजे पयलीं आयकून घे मरे फेस्ताची तयारी कोणें केल्या कितें केला म्हजे कॅबिनात मिटींग जावं ना म्हजे कॅबिनात म्हाका पयर फायल येयल्या सगळें ऑर्डरी बिर्डर फायल हांव त्या फायलीचेर प्लीज डिस्कस म्हणून फायल मारल्या बरयलें मरे आसा मरे फायली पळयला मरे तेजेर आनीकय शब्द बरोवपाचे हांव पूण तें हांवें बरयलें ना कित्याक म्हाका म्हज्या ऑफिसाचेर येयल्लो रेस्पेक्ट सांबाळपाक जाय तेंय ताका लागून बरयलें ना फेस्ताच्या फायलीचेर नोट पुटअप जावचे पयलीं कितें जावचे पयलीं हांगा 4 पर्सनांची कॅबिनात मिटींग जावन 4 पर्सनांची कावन्सिलर कडेन डिस्कस करून फेस्त तयारी करपाची आसता आतां तूं कोणें कितें केलां तें चीफ ऑफिसराक विचार मरे म्हाका कित्याक विचारलें All the stakeholder who was participated at every year, they have come to me because of certain rate of increase of the shops. Only the 10% increase in every year. As 2024, 25, 26 is a 10% increment. That's why we put up all that. सो तुमचेपर्यंत सारखी आसा ते It is yes, this 10% has to increase every year. It's for the circular of the team. तांकां ते म्हणटा पयलींच वाडोवन तांकां 100% वाडोवन 24ची पयला तांकां दाखयला शोन द फायल ऑल्सो 24चे तशेंच आसा ते 9,000 आशिल्ले ते 10,000 तेजे पयलींचे 8,000 आसा 3 इयर्साचे दाखयला तांकां पूण सद्या एक्चुअल प्रायस कितें आसा तर 10%चे ते 10 आतां 11 जाले तांकां 11,000 10चे पयलीं 9 आशिल्ले ते 10 जाले तेज्या पयलीं 8 आहा लास्ट 3 इयर्स कितले दिसा खातीर आसता सर हे 7 days 7 days 11,000 ना डिसिजन आनी प्रेजेंटेशन दी सांगला सबमिशन करून प्रेजेंटेशन ऑल द स्टेक होल्डर वॉज फेस्ताक सगळे हे करता स्टॉल घालता प्रेजेंटेशन दी सांगला ताका विल व्हेरीफाय एंड दे वील टेक मागीर तुमी डिसिजन दिला मरे फेस्ताक पयशे भरपाक लागून दिलो आमी आमकां खबर ना की पयशे वाडयला म्हणून तेंच्यांनी ऑटोमॅटीक 10% वाडोवन दवरलो ते पयशे जो ते जे पयशे वाडयले आमचे कडेन भरपाक जायना ते मॅक्झिमम जे पयशे गेले ते वर्सा लास्ट इयरान भरलेले आमकां लास्ट इयर सांगलेले आनी तुमकां वाडोवपा ना पयशे म्हणून तेंचे आमकां प्रॉमीस केलो आतां आमी जाल्यार पयशे वाडोवन दवरतकीर आमी सीओ विचारले सर अशें अशें आसा आमकां भरपाक जायना म्हणटकूच सीओ विचारले CP फुडें गेले CP म्हणपाक लागलो आमकां कायदो लागता 10% वाडोवपा जाय म्हणून अशें आमी तांकां एग्जाम्पल दिलें हेर म्युन्सिपाल्टी आमकां कांय वाडयना मडगांव म्युन्सिपाल्टीकूच ते कायदो लागता काय अशें म्हणून विचारलें आमी आनी सेकंड थींग म्हणल्यार जो पयशे आसा ते मॅक्झिमम पयशे आसा ते म्युन्सिपाल्टी 10,700 कितें ते मॅक्झिमम पयशे ताका लागून आमी तेंकां सांगता पळय तेंच्यानी आमकां सीओन मागीर CPन सीओ कॅबिनान आपूण तेंच्यानी फायनल केला की आपूण अशें अशें करता म्हणून अजून तेंचें फायनल कांय जावना इनकेस ते पयशे वाडले जाल्यार आमी पयशे भरपाक एग्री ना ते पयशे फेस्ताचे भरपाक एग्री ना आमी जे पयलींचे पयशे तेच भरून फेस्ताची फेरी आहा ती आमी लायतले आनी समज ते आमकां 10% वाडयता म्हणल्यार आमी वाडोवपाक ना आमी दुकान बीन लावपाक ना आमकां ते मॅक्झिमम पयशे आमी तो भरता CPन एक आश्वासन दिला आमकां अशें म्हणटकूच CPन आमकां आपूण आश्वासन दिलां की आपूण उलोवन कितें करता फायनल कितें करता म्हणून आनी त्या भाशेन आमी CPक बीन थँक्यू म्हणटा आनी प्रेसाक बीन थँक्यू म्हणटा की हे गजाल तुमी तांकां पावयला म्हणून आनी आमकां सीओन बीन कॉपरेट केला अशें ना की सीएम कॉपरेट करना सीओन बी भरपूर कॉपरेट केला हे सगळें फायनल जाल्यार आमी पयशे भरून दुकान लायतले नांव कितें गोश्टी फुटतो आमी वर्सा फेस्ट करता अशें जायनासलें की आमकां पयलीं आतां एक जाल्लें की च्या म्हणल्यार मिनिमम आमकां कितले 100 म्हणजे 100% वयर आमकां पयशे वाडयले आनी तेन्ना आमकां सांगलें की हेचे मुखार तुमकां पयशे वाडोवपा ना म्हणून पळोवपाक गेल्यार 2022 आनी मागीर आमकां हें पण सांगलेलें कितें की हेचे मुखार तुमकां पयशे वाडोवपा ना पूण आतां हें जालें की वर्सा जालें 10% वाडोवन म्हणून आतां 10,000 क्रॉस जालें आमी आतां
10,700 वताले आनी आतां पयलें आनी 10% वाडयता म्हणजे अशें 10% जर वाडयले जाल्यार पयशे कितले जाता म्हणजे आमच्या कडेन वाडोवपाक आमकां माटवा खर्च येता कितें लायटी खर्च आहा कितें एक पळोवपाक गेल्यार तें परवडना आमकां कित्याक आमकां इतले ते खर्चा पळोवपाक गेल्यार आमकां जायना 5,000 आमकां दिसाचो खर्च येता आमकां पडटा म्युन्सिपाल्टी भरपूर पडटा आतां आमी आतां CP कडेन उलयन एक केलें त्या CPन आमकां CO कडेन धाडला मागीर CO कडेन पण उलयला आमी आतां CO आनी CP सगळे बसून आमकां घेवन बसून मागीर तेन्ना आतां CPन सांगूंक तेका की ते आश्वासन दिलां की आपण पयशे गेलो आसा जे आहात तेच आपण घेता म्हणून तुमचे कडेन आमकां आश्वासन दिलां तेणे आतां कितें सुशील आसा खंयची खंयची मुळची गोवा केपे थंय कांय पयशे वाडयना वाडयना 5 वर्सां जाले एकू पयशे वाडयना वर्सा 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 5 वर्सां जाल्यार अजून कोणाचे एक पयशे रुपया वाडोवना वर्सा वर्साक हांगा वाडयता एवरी इयर वाडयता 10%. ते आमकां भरपा जायना आतां सद्या ह्यो अमावंट पळय वय फूल जाला हेचे मुखार आमी पयशे भरपा ना आतां पयलींचो अमावंट आहा तो आमकां एक फिक्स करून दिवपाक जाय एक फिक्स अमावंट एक हेजे fix मुखार amount तुमकां वाडपा ना दिवपाक म्हणून बस